महात्मा गांधीजी असतले किंवा शास्त्रीजी असतले तशें पळोवंक वचत जाल्यार स्वच्छतेचें प्रतीक आसा. आनी आज आमी पळयता की माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी स्वच्छता अभियान सुरू केलें. तें स्वच्छता अभियान पुराय देशभर चल्लें. ताचोच भाग म्हणून ओपन डेफिकेशन फ्री हें सगळ्या राज्यांनी लागू जालें. आमी आमचें ओपन डेफिकेशन फ्री डिक्लेअर्ड केलें. ताज्या उपरांत त्याच स्वच्छतेचो भाग हर घर जल, प्रत्येक घरात नळांतलें उदक दिवप. वी आर प्राऊड. आमी पयली स्टेट आसा ज्या 100% रजिस्टर्ड आसलेल्या घरांनी, हांव परत म्हणटा 100% पंचायतीन रजिस्टर्ड आसलेल्या घरांनी इधर नळाच्या सोर्सिसांतल्यान नाजाल्यार तांच्या स्वताच्या सोर्सिसांतल्यान तांच्या घरांत नळ दिवपाक सरकार यशस्वी जाला. दीस इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. नवीन कोण घर बांदतलो ताका नळ मेळत रावतलो. गोंय सरकारच्या वतीन प्रत्येक घराक स्वच्छ उदक दिवप, लायट दिवप, टॉयलेट दिवप हाज्या खातीर कमिटेड आसा. आनी स्वच्छता होच धर्म महात्मा गांधीजीच्या ह्या धर्माचेर, लाल बहादूर शास्त्रीजींच्या ह्या धर्माचेर. आनी आज परत एकदा गोंयांत आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हो कन्सेप्ट घेवन कालच्यान आमी जो कार्यक्रम लॉन्च केला, प्रत्येक पंचायतींनी ताका खूब मोठो प्रतिसादूय दिला. आनी त्या प्रतिसादाक म्हाका दिसता निश्चितच आमकां यश येतलें. आमी स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर प्रत्येक पंचायतीचो आमकां जर हातभार लागत, आमी सगळ्या बाबतींत स्वयंपूर्ण म्हणना बट एटलिस्ट ज्यो आमच्यो गरजो आसा त्या वाटेन स्वयंपूर्ण जावपा खातीर सदोदीत प्रयत्न आसतलो आनी त्या नुसार सगळे जाण प्रयत्न करतले. हांव परत एकदा आज इनवॉल्व आशिल्ले आमचे सगळे प्रशासकीय अधिकारी आनी आमची ग्रामपंचायत हांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन दर वर्सा हो कार्यक्रम करता. तांच्यांनी फुडाकार घेवन सॅनिटायझर, मास्क हाजेंय वांटप केलें. टोकन प्रती सगळ्या लोकांक वांटला. म्हाका दिसता ह्या कोवीड-19 महामारींतल्यान वचपाक आनीकूय दीस लागतले. आमकां सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करचें पडटलें. मास्क कंपल्सरी वापरचो पडटलो, सॅनिटायझर कंपल्सरी वापरचो पडटलो. तें वापरूनच आमी आपल्या जिवाची काळजी घेवची आनी बाकीच्यांची घेवची अशें म्हाका दिसता. आनी परत एकदां महात्मा गांधीजी आनी शास्त्रीजी हांकां सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन आदरांजली व्यक्त करता आनी सगळ्या गोंयकारांनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या कन्सेप्टान सहभागी जावचें इतकेंच मागता. देव बरें करूं.